सांग केदो म्हणले हे म्हणले काल 5 वरांचेर 5 वरांचे म्हणले आनी कुटू आवाज येवपा लागलो आवाज येता म्हणून हांव भायर येयलें जल्लांतल्यान चयलें जल्लांतल्यान अशें करून चयलें आनी एक मिनटी भितर व्हड दुखून पडलें म्हणून जल्लाचे हेजेर पडलें आनी म्हजे एक आकांत येयलो आकांत येतरी हांव कितें करचें म्हणून जालें मागीर होय नासलो हो भायर सरलो आसलोलो मागीर येयलो म्हणटरी मागीर कोणा फोन करचो कितें कांय कळना मागीर म्हणटो हें जालें सगळें फोन पण तुमगे घरा सध्या डॅमेज कांय ना डॅमेज कांय ना फकत हें पाकाडी मातशी नड पडले पाकाडी हें मोडला पाकाडीचें अशें पाकाडीचें हे कोणाय घर म्हणल्यार दोतोर इजिप्टागे हॉस्पिटल तो दोतोर इजिप्ट चलयतालो पूण काल ते साऊथ दोतोर आल्वारिसागे हॉस्पिटल आनी हे वयलें पडपाक शकता न्हू वयलें पडपाक शकता कित्याक वयर पडला आनी मार येतलो फक्त काय सगलें ते जालो आहा पूण तुमकां सध्या लॉस कांय ना ना बोली ती पाकाडी मोडली पाकाड मोडले आनी इतलें मॅडम तुमगे नांव कितें आनी हूंय मोटसाई पुवासा ओल्ड मार्केट पोलीस पीट चर्ची कडेन थँक्यू फायर ब्रिगेड येयले ना न्हू अजून ना काल येत म्हणिल्ले ते येयले नाय ते काल फोन केले येत म्हणून सांगताले खबर ना फोन करता म्हणून सांगताले ना इम्पॉर्टंट येतले ते फोन केले हाडून दिता म्हणून खबर केले ना मागीर आतां परतून तुका फोन केलो